गाण्याचा A 22. परमेश्वर राजो चलयता, ताचेर सगळेच मोगाचे. परमेश्वर राजो चलयता, ताचेर सगळेच मोगाचे. Forsola sorgizo, आमचो देव आमचेर फाकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता, आपणाची भोवती समयता. Forsola sorgizo, आमचो देव आमचेर फाकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता, आपणाची भोवती समयता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबा, जेन्ना जेजू भौशीक वावर आपलो करतालो तेन्ना ताका फारिजेवाक आनी हेरां दुसऱ्यांक फुडो करूंक तितलें सोंपें जालें ना, कित्याक कितेंय तर ताणें सांगलें जाल्यार ताचो अर्थ ते दुसरेच काडटाले वो ताका सांपडावंक सोदताले. असल्या मनान, धांपलोल्या मनान ते एकठांय जाताले. पूण जेजू बरो वावर करीत गेलो आनी हेंच करूंक जेजू आमच्या लागीं मागता. आयज आमी बागयोन तेरेज आविलाची हे आंकवार तिचें स्मरण करता, तिची मजत आमी मागता. तेच बरोबर आयतान आयज आमची माडी आनी सायबीण मायचे परबेक आमी तयारी करता. रमेश सायबीण मायचे परबेक माडी म्हणटच हें जावन आसा एक banner, banner under which we show our togetherness. हो बावटो एके भाशेन आमी सगळीं एक म्हूण दाखयता आनी मारयेन जें कितें आपल्या जिवितान पाडलें तें पाडूंक आमी ओतरेकता म्हूण दाखयता. हेंवूय आयज आमी मनान दवरया. आनी आयची मिसाची भेट भेटयता लियोश कडायस. ताचेर आशिर्वाद आनी ताचें इंतेसांव पासत मागुया. तशेंच जेसन फर्नांडीस हो आपलो जल्म दीस पाळटा, ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. आनी मिसाची भेटेक फावो त्या मनान तयार जावच्याक आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सगळ्या देवाक आनी तुमकां बाबा कडेन म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट धरून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. हे पासत भगिनी सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा कडेन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परिदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमया काकूत कर. सोमया काकूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, क्रिस्ती भक्ती मार्गाची सपूर्णाय पवित्र सभेक नव्यान दाखोवच्याक तुजे पवित्र आत्म्या वरवीं भाग्योन तेरेजाक तुवें उपजयली. तिच्या बरोवपांनी आटापलोली सर्गीची शिकवण आमच्या आत्मीक पोसणाक उपकारो करे. पवित्रतायेच्या ओतरेकांनी आमची काळजां लासो. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव, तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्योत पावलून एफेस्कारांक बरयलेले चिटीचे चिटीची सुरवात. एफेस शारांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या भक्तांक आनी भावात्म्यांक देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो दमदूत पावलू ही चीट बरयता. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सव्या आसूं. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणनी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सर्गीचे सगळे आत्मीक देण्यांनी बोल्ल्यात. संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीन आनी मोगान बोल्लोली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यात. जेजू क्रिस्ताच्या उद्देश जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपली आपली आपणायलेली भुरगीं जावचें म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलें. देवाचे कुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां बोलेपणान फावो केली आपली कृपेची मोहिमा आमकां वाखाणणेचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवें ताच्या रोगता उद्देशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसली. इतली व्हड देवाचे कृपेची गिरेस्तकाय आपले अगणीत जानवायेन आनी शाणीपणान ही कृपा ताणें आमचे सुबापणून ओतली. आपले कुशेचो गूट ताणें आमकां उडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सोवें ओतयलेली येवजण आपणाक उक्ती करूंक दाखयली. म्हणजे काल भरतोच एकाच फुडाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या हाता खाल स्वर्गार आनी पृथ्वीर आसा तितली एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोरया उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरूंक सोडवण दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. इस्रायलाचे कुले ताय आपलो थीर विस्वाशी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खी पृथ्वी गुणगुणून सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गीत गोडून गाव. आनंदाच्या उल्हास सोड. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. किन्नऱ्यो हातांत धरून वेगवेगळीं वाजोत्रां गावन घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुतुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची टणटणीत वाखाणणी कर. जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात तुमी, पूण तुमच्याच पुर्वजांनी तांकां जिवेशे मारले. तुमचें कोटा तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. म्हणटच तुमच्याच पुर्वजांची कर्तृत्वां तुमी मंजूर करतात म्हूण तुमीच सारकीच गवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवायेन लेगून अशें म्हणलां, हांव तांचे थंय प्रवादी आनी धर्मदूत धाडटलो आनी तांतल्या थोड्यांक तीं जिवेशी मारतलीं आनी धुमाळो दितलीं. ह्या पासत संवसार रचला तेतून थावन सगल्या प्रवाद्यांचें रगत वारयलां ताचो हिशोब हे संस्थेक दिवचो पडटलो. आबेलाच्या रोगता थावन वेदी आनी पविस्ताना मोदें जिवेशी मारलेल्या जाकारियसाच्या रोगता पर्यान. होय, हांव तुमकां सांगता, हे संस्थेन ह्या सगळ्याचो हिशोब दिवचो पडटलो. धर्मशास्त्र्यानो, तुमचे कोटा जाणवायेची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सरले नात आनी सरतलीं आसलीं तांकांय भितर सरूंक दिलें ना. ताणें हें सगळें तांकां म्हणल्या उपरांत फारिजेव आनी धर्मशास्त्री एकदमूच ताच्या पाडांक लागले आनी ताका सबार प्रश्न घालून तोंडाक तोंड जालें. ते ताका फास बांदून ताच्या तोंडांतलें कितेंय सांपडावन ताचेर बोगलांट घालूंक सोदताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणीं तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, एका चलचित्रांत हांवें पळयलेलें, एक मंत्री एका स्टॅच्युआक, पुतळ्याक एक हार घालूंक वेता आनी तो हार घातल्या उपरांत तो थंयसून देंवन येतूच कोण ताका व्हडल्यान बोबाट मारून म्हणटा, हो पुतळो ज्या मनशाचो केल्लो तो बरो मनीस आसलो, पूण तो जिवो आसतना तुवें ताका केन्नाच आतेसांव दिलें ना. आतां मेल्या उपरांत ताचो पुतळो बांदतोच तूं ताका हार घालूंक आयलाय. बाबा, हें घडये चलचित्रांतलें, पूण जेजूय कितें म्हणटा पळय तसलेंच कितें फारिजेवांक आनी धर्मशास्त्रांक तो म्हणटा, तुमच्या पुर्वजांनी केलां ताचो कर्तृत्वाचो उगडास धरात. तुमी भितर सरना सर्गीच्या राज्यांत आनी दुसऱ्यांकूय सरूंक दिना. जायते फावटी आमी आयकलां, पोस्टमसली एवॉर्डेड, मेल्या उपरांत अमक्याक एक एवॉर्ड दिलेलो आसा म्हणून. जिवो आसतना ताची कर्तृत्वां केन्नाच वाकाडूंक ना, मेल्या उपरांत उपरांत करता. फारिजेवय असलेंच कितें दाखयताले आनी हाका लागून जेजू तांचेर निशेध मारता. बाबडीनो, आमच्याय मदें कांय फावटी अशें जाता. आमी पळयता, कांय फावटी जाणटी आमच्या घरांनी आसता, ती आसता तेन्ना थोडे फावटी एकलीच ती रावता, पूत धुवो पयस पयस आसा, केन्नाच एक भेट दिना. पूण मेल्या उपरांत भायर सान पर्यंत कितलीय म्हारग जावं प्लेनाची टिकेट काडून निमणी नदर म्हूण घालूंक येता. पूण बरी आसतना केन्ना एक फूल व्हरोन दिवंक ना, केन्ना एक भेट तांकां करूंक ना, मेल्या उपरांत उगडास करता. जें कितें बरें करूंक जाता तें जिवें आसतनाच करूंक जेजूची शिकवण. जावं आमचें एक बरें उतर, जावं एक मोगाची भेट, जावं एक फूल दिवप, आनी एक भशेन जिवीं आसता तेन्नाच तांकां अदीक मान, रेस्पेद, मोग आमचो दाखोवप. ना तर फारिजेवा भाशेन आमकांय जेजूय म्हणटलो, तुमच्याच पुर्वजांनी केल्लें तें तुमीच करतात. म्हणटच ह्यो ल्हान ल्हान वस्तू जायत, पूण जेजूची खर शिकवण आमकां आयच्या दिसा जायत. घडये आमच्यांनी एक बरें उतर कोणाक दिवं येता, बरो एक हांसो कोणाकूय दिवं येता, कोणाकूय वाखाणी करूं येता. हेंच आमकां असलें मन आनी काळीज मागया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणार आमी तुका दिनवास जावं तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमेंदिरान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणार आमी तुका दिनवास जावं तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. मोशा बाबा म्हणिल्लो म्हजें तुमचें बलिदान सर बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थया. बापा सर मनशाच्या थारोका पवित्र सभेच्या सर गरजां खातीर भाग्योन तेरेजान आपल्या मोताच्या वण्टी भितर कथकथीत मोगान समर्पिल्लें जिवीत तुका भोव मानलें. आमी आमकां जण एकल्याक तूं आपयताय त्या बेसांत आनी जाग्यार पवित्र सभेच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या गरजां पासत मोगान आमच्या जिवाचें जिविताचें समर्पण करून ह्या जेजूच्या बलिदानांतल्यान आमकां बळ मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचेय सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र आनी सासणाच्या देवा सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्ता पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांदावळ आमी वाखाणटा. आपल्या ओरंबाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाखोवंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता तुका सोय. ओ स्वर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो उदकां दिवन बावडताचो गट परगटुया. सोमया जेजू तुजें मरण आमी समरमता. तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगट्टा. तुजें येण्याक आमी अतरेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. नवजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडा रगत शोतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. तुजो किरीट आशिर्वाद घाल आयज मिसाची भेट भेटयता यश करायस, जल्म दिसपाळटा, जेसन फेर्नांडीस आनी हेर दुसरी आपलो जल्म दिसपाळटा लग्नाचो दीस मनयता तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती भाग्यान धरून दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जें कितें बरें पूण आमी दुसऱ्यांक दाखयता तें आमचेच भितर देवीक गूण आसा म्हूण आमी दाखयता. जिवी आसतनाच दुसऱ्यांक मान दिवप, बऱ्यो करण्यो करून तांकां मोगान लेखप ही एक दयाळी करणी. अशेंच करूंक आमकां मन आनी काळीज जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान मागया. आमच्या बापा सगळींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यार बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणे पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवसकाय आमकां दी. सुरींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशनात रेखता. तर आमकां तुजी उदारका कृतीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. रातया. देव आमच्या बापा, आमी आतां शेवलेल्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तुज्या एकवटान जिवनची थान आमच्या काळजांनी दिसान दीस वाडय आनी बागियोंत तेरेजाचे पोरचोडीत शिकवणेन आनी देखी वरवीं बोन म्हत्वाशी जिविताचो खरो अर्थ आनी मोल आमच्या मनांत आनी काळजांत रिगय आनी स्वर्गार आमी तुका वाखाणूंक पावसर आतां तावनूच सगळें आमचें जिवीत तुज्या माये मोगाची निरंतर वाखाणणी जावं दी. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. बाबा भयणीनो, फाल्यांतान आमी आमची नोवेनां सुरू करता. मीस सांजेचे 6 वरांचेर, 5:45 तेर्स आनी उपरांत 6 वरांचेर मीस. जांकां आमी परवानगी दिल्या आनी माग करून घातलेली आसा तांणीच मिसाक येवचें. आमी तयारी करता तेन्ना सायबीण मांयच्या जिविताचेर नियाळ करून तिचे गूण आपणावंक आमी वावुरचें आनी ह्याच मनान आमी उपरांत परब आमची समरंभ केल्या. म्हणटच हे दीस जावं दी आमकां मागण्यांचे आनी तेच बरोबर सायबीण मांयच्या जिविताचेर नियाळ करपाचे. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गाण्याचो अंक T20. Calchirati Sfatia poritu, Mariu de thai, Mariu de thai, A che pricvece, Surya poritu, Rani posoltai, Rani posoltai, Dupa poritu, Tusha gunazo, Dom dom shipraitai, Dom dom shipraitai, Tusha payashi, Hormol sayazo,